बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रितीच्या भावा भयणीनो, उंड्या रुपान आमचे मोदें आसलोल्या जिव्या जेजूक बोजूंक आयलोल्यांक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. मोगाल जेजू, तूं ह्या संस्कारांत आमच्या सांगाता सदांच आसाय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. तूं आमचो बोलीच राजा, तूं आमचो सोमी आनी तारूक म्हूण आमी वळखून घेता. आनी ह्या वेळार आमी तुका नमस्कार करता. गीत गावुया लिपून रावलोल्या देवा. R25 पेज 188. लिपून रावलोल्या देवा, उद्या सोल्या रूपा लिपलोल्या, तुका पुनिपात कुता भक्तीपणान तुका वंदिता. मोचे हीन होलके कालीस सारखे घालते सदा तुझ मुखार. तुझी नोदरूच घालून सगळोच विरून वेताची मोसो. आगाजोर सोदीन तुका पोळ्योन सासपून चाकून सापडनाय. तुझे उतोल मात आयकून कालसात मोच्या भावातीर जाता. तुवें देवाच्या पुतान सांगला तितले खात्रेन सोत मानता. सोतूच सोताची उतर आची उदीक कितेंच करेना. आमचो मागण्याचो विशय. पोळेयात हो देवाचो मेंढरो. दुसरे कोरिंथकारांत 5:21 आमकां अशें मेळटा. जेजूक कसलें पातक नासलें, पूण ताच्या एकवटांत आनी देवाचेच पवित्रतायेन देवाक मानवलोली जावचे खातीर जेजूक देवान आमचे सारको आपणा मुखार कांटाळो केलो. मोगाल बापा, तुवें आमचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक आमचे मोदें धाडलो एक बोली कसो.
आमची सगळीं पातकां पुसून काडूंक. पूण जायते पावटी आमी हें सगळें विसरून आमी पातकांत जियेतात. कुमसार संस्काराचो फायदो आमी काडूंक ना. आमकां बोगूस. जेजूचे कागलोटीक उलो मारून गीत गावुया. पातकांत हांव जियेलां. पातकांत हांव जियेलां, बोगूस जेजू म्हाका. पातोक हांवें केला सोम्या मोच्या. पातोक मोचे जेजू आत्म्यान मोच्या रिगला. पातोक हांवें केला सोम्या मोच्या. जुवांच्या शुवर्तमानांत 23 बोली 1-17. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. जेजू आमचे खातीर बोली जावचो आसलो हाची खबर इजायस प्रवाद्या वरवीं आदींच मेळटा. ती म्हटल्यार इजायस प्रवाद 53:7. ताका बरोच वळवळायलो तोरी ताणें सगळें नम्रतायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरतात तसले ल्हान मेंढऱ्या सारको आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावतले शेले भाशेन ताच्या तोंडांतली जाप भायर सरली ना. बाग्यून पेद्रूचे पयले चिटींत 2 बोली 21-24 आमकां अशें मेळटा. जेजून खूद आमचे खातीर खोस सोंसले आनी आपल्या पावलांनी आमी चलूंक आमकां ताणें देख दवरल्या. ताणें कसलेंच पातक करूंक ना. ताच्या तोंडान कसलीच लोबाडी मेलूंक ना. ताका जेस्त्यो मारल्यो तेन्ना ताणें परतून जेस्त्यो मारूंक नात. ताका दोगदायतेले तेन्ना ताणें कोणाकूच धमकावंक ना. कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाट करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जेवचे खातीर ताणें अशें केलें. ह्या ताच्या व्हडत्या मोगा पासत देवाक वाखाणून गीत गावुया. देवाक आर्गां दिवुया. E4 पेज 78. देवाक आर्गां दिवुया. देवाक दिन वाजुया. देवाक आर्गां दिवुया. देवाक
देवाचे उतर आयकूंक आमी सगलीं उबी रावया. जोवाचे शुवर्तमान 21 बोली 29 ते 30 दुसऱ्या दिसा जुवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात, हो देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हटलें. म्हज्या उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजेवून व्हड. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवचे खातीर हांव उदकांत स्नान दीत आयलां. आनी जुवान अशी गवाय दिली, पारव्या सारको स्वर्गांतावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर तारलो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणें म्हाका उदकांत स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी तारलोलो देखशी, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलें आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गवाय दितां. देवाचें उतरें. सगलीं बसूया. एक वस्तुरी आपले इश्टिणी वयर अशें म्हणटाली, हांव म्हज्या जिवितांत सांडलोली. हे म्हजे इश्टिणीन म्हाका जेजू सोशी हाडली. केदी व्हड गवायकी आपले इश्टिणी वयर दिता. जुआंव बातिस्त मेसेसाची वाट तयार करतालो. उरपुंजिनी लोक ताचें प्रवचन आयकून जिवीत बदलून स्नान घेतालो. पूण जेन्ना जेजू ताचे सोशी येता तो ताणें पळयलें तेन्ना ताणें सगल्यांक परगट केलें, होच तो देवाचो मेंढरो, होच तो भासायलोलो मेसियस. लोकांक तो जेजूशी वचपाची वाट दाखयता. आपणाचो आमचो देव प्रमाणीक आनी आमकां प्रमाणीकपणान जिवंक तो उलो मारता. प्रमाणीकपणान जेतोली मनशां एक दीस ताका रूप भोगूंक पावतलीं. ताका एक दीस रूप भोगूंक
आमचो सगल्यांचो आवडो. तर प्रामाणीकपणान जिवुया. जुआं बातिस्त जेजू विशीं गवायकी दिवन अशें म्हणटा, पळयात, हो देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. होय, जेजू ह्या संवसारांत ह्याच खातीर आयलो. एक मेंढरो कसो कुर्सार आपलो येवन भेटोवन आमची सोडवण करूंक तो आयलो. पातक करून आमी देवाचो मोग पयसायता. जेजू सगल्या वैभवान परतून येतलो तेन्ना जी कोण पातका विरीत कोरी देवाची भुरगीं कशीं जेल्यांत तांकां क्रिस्त आपणा सारकी कोतलो. हाका लागून क्रिस्ता आनी ताच्या शिकवणेचेर आमचें जिवीत मांडून हाडुया. आनी कोणूय आमचो इश्ट इश्टीण सोयरो देवा सोशिलो पयस गेला ताका आमचे देखीन आनी उतरान परतून देवा सोशी हाडुया. दाविदान 5 फातर घेवन गोलियाताचेर जोयत मेलयलें जाल्यार जेजून आपले कुडीर 5 कावे घेवन आमकां सोडयली. केदें व्हडलें उदारपण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें. नियाळुया, सोडयलोल्या भुरग्याचें जिवीत जिवुया. मोगाल जेजू, तुजे कोश्ट नियाळून आमच्या कोश्टांक गोठाय मेलोशीक कर. आमचें जिवीत प्रमाणीकपणाचें करून तुका एक दीस रूप भोगूंक आमकां फावो कर. आमेन. आतां आमची कांय मागणी बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. जेजू, जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू, आमकां सोडोवचे खातीर तूं
तुवें कुर्सार मोरो पर्यान खोस सोंसले बरें जिवी जिवंक कोश्ट पडटा तेन्ना तांकां मोगान फुडो करूंक कुरपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू ह्या भूपवित्र संस्कारांत तूं आमचो हुस्को धरून आमचे खातीर सदांच रावताय. आमी आमचें जिवीत आमचेच खातीर न्हय पूण तें दुसऱ्यां खातीर करचूंक आमकां आयती कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू तुजो काल्वाराचो योद मिसाचे बेटे वरवीं सदांच चालू दवरूंक तुवें तो याज्ञिकाच्या हातांत घालाय. सगल्या याज्ञिकांनी आपली जबाबदारी तुजे कुशे पोरमणे पालूंक आनी मिसाची भेट फावो ती तयारी करून समारंभूंक तांकां सुटसुटीत कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू कुर्सार तुजीच भेट तुवें बापाक केली. आमी मिसाचे भेटीन वांटो घेतना आमच्या आख्या जिविताची भेट बापाक करूंक आनी मिसाचे भेटींतल्यान स्फूर्ती आनी बोल घेवन काळजीदारपणी जिविताक फुडो करूंक बापाचो आदार मागुया. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिविताचें. सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकलोले मागणे म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची ताका भोगोस.
Ani angkatan pulung diunaga. Punwai dan liam ka niwar. Amen.